खेड्या माडोळकरांक नवो पायपूल मेळ्ळा। पावसाळ्यात उदक भरून गेल्ल्यान माती कोसळ्ळी आनी पूल मोडलो। लोकांची गरज मतींत दवरून लोकांक आदिवासी प्रकल्प फंडांतल्यान नवो पूल दिला। माड्डोळ खेडे गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत वचपाक भुरगीं हो पूल वापरतालीं। पावसांत हुंवार येवन पूल धोक्याचो जाल्लो देखून पक्को पूल बांदून दिवपाची विनवणी लोकांनी केल्ली। तेची दखल घेत आदिवासी प्रकल्पांतर्गत गोविंद गावडेन हो पूल बांदून दिलो। आज आम्ही खेड्या मारदोळ ह्या वाड्याचेर आसा। ह्या खेड्या भागातल्या ग्रामस्थांची आणि खास करून म्हज्या ल्हान माणकुल्या भुरग्यांची एक मागणी आशिल्ली। हांगा एक फुटब्रिज जाय जेणे करून ह्या खेड्यांतल्यान ती पलतडी खेडे जे आसात थंय आमची मुख्य प्राथमीक शाळा आसा आनी ते शाळे कडेन वता आसतनाच भर पावसान खूब हुंवार येतालो येत आसता आनी म्हणूनच ताका फुटब्रिज बांदचो अशी एक आग्रहाची मागणी आशिल्ली। आनी अशात ह्या पार्श्वभुमीचेर आज ह्या फुटब्रिजाचें उद्घाटन करपा खातीर म्हजे बरोबर उपस्थित आसात आमच्यो ह्या भागाच्यो सरपंच बाय हर्षा गावडे, आमच्यो नव्यानूच निवडून आयिल्ल्यो पंच सदस्य बाय सुलक्षा गावडे, आमचे सुभाषबाब गावडे पंच सदस्य, ह्या सगळ्या दिशाबाई सतरकर आसात माजी सरपंच आणि पंच सदस्य, हांगा उपस्थित सगळे ग्रामस्थ म्हणजे ल्हान माणकुली भुरगीं पत्रकार बंधू तुमकां परत एकदा म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। आज म्हाका दिसता बरेच वर्सांनी भर पावसान आणि ज्या कारणा खातीर ह्या फुटब्रिजाचें उद्घाटन दिलें म्हळ्यारूच पावस आणि हुंवार आणि नेमकेच भर पावसान हेजें आज उद्घाटन घडोवन येता। हो खरोखरूच म्हळ्यारच योगायोग म्हणपाचो, कारण मिर्ग आमचो जो आसा आमकां सगळें खबर आसा, पूण ते कित्या खातीर घडये आमी पावस पडटलो अशें धरून आशिल्लें, पूण पावसा खातीर ह्या फुटब्रिजाची कितें गरज आहा हें ज्वलंत म्हाका दिसता आजच्या ह्या एनवायरमेंटांतल्यान वयल्यान आज दिसून येता। ह्या गोश्टी कडेन हांव वट्ट आमचे कॉन्ट्रॅक्टर संदीप बाब आमोणकार गांवकार हेजे हांव खूब आभार व्यक्त करतलो, कारण हो फुटब्रिज बांदपा खातीर रस्तो बरोच पयस आसा, हेडलोडान हो फुटब्रिज बांदचो पडटा। मग त्यांच्या चड कौतुक कित्याक करतलो, तेंच्यांनी वेवसाय म्हणून पळयलें ना, पूण ह्या भुरग्यांची ह्या वाड्या वयलीं दुख्खां कितें आसात हे अनुसरून धरून आज तेंच्यांनी काम केल्लें आसात, म्हणून तेंचे खातीर ग्रामस्थांचे सगळ्यां कडल्यान ताळयो जोडपाक जाय, हें म्हजी विनंती आहा तुमकां सगळ्यांक। हे कामाचो कॉस्ट ऑलमोस्ट आमचो 54 lakhs रुपीज आसा आनी ट्रायबल सप्लायन अंतर्गत हो पूल आज आमी हांगसर बांदिल्लो आसात। खूब बरें दिसता की ग्रामस्थांचो जो पेशन्स जो आसा तो खूब महत्वाचो आसा, कारण खरें म्हणल्यार फाटले वर्सा ह्या पुलाचें काम पूर्ण जावपाक लागिल्लें, पूण ऐन ते वेळाचेर पावस आयलो आनी आमकां काम बंद करचें पडलें आनी एक वर्स आमकां तिश्तत रावचें पडलें, कारण हें RCC काम आसा। आनी अशाच पार्श्वभुमीचेर आज ताचें उद्घाटन जाता, हें आमची खूब खोशीची गजाल आसा। सांग हो पयली ब्रिज तुमकां ह्या अर्दान त्या अर्दान वचपाक आशिल्लो हांगसर आशिल्लो आमच्या पंचायतीक हेणी मजूर आमचो सरपंच आशिल्लो, त्याच्या टायमार हो बांदलो आनी तोच आयज परत आतां बांदलो। परत बांदपाक कित्याक पडलेलो? परत म्हणून गेलो मोडून म्हणजे गेलो। सगळो फोडलो जालो सगळो। तुमी यो वच अशेंच करता ह्या पुला वयल्यान? ह्याच पुला वयल्यान? ह्याच पुला कितलीं घरां आसा सादारण तुमची हांगासर? कडेन आमकां 30-40 सुमार आसा। आनी पावसान कसो कितें आसता? पावसाक आमकां भरपूर उदक येता, हांगा वयर पर्यंत उदक येता। वयर पर्यंत? हय वयर पर्यंत येता, वचपाक मेळना? वचपाक मेळना। म्हणजे तेका लागून आमकां कितें जालां, इतलें उदकांतल्यान आमी येता इकडे पेंटी वयर करून आनी मागीर इकडच्यान आमी वयता। आतां सद्या हेका हायट बरी दिल्ली आसा, आतां हायट बरी आसा हेका, आतां उदक लागचें ना। आतां उदक लागना। माड्डोळ मशीद ते सूर्या मसाला ह्या कारखान्या मेरेन रस्तो रुंदीकरण आणि रस्तो दुरुस्तीचे काम हातात घेतलेले। तेच बरोबरीन कलवटाचे काम पूर्ण जाला, रस्तो रुंद जाल्ल्यान येरादारी सुरळीत जाल्या अशें गोविंद गावडेन सांगलें। मारदोळ मशीद टू सूर्या मसाला ह्या रस्त्याचे वायडनींग त्याच प्रमाणे रिस्टोरेशन
आणि खास करून ज्या जाग्याचेर आज आमी उबे आसात तो कल्वर्ट बॉक्स ह्या कामान भितर येता आणि ह्या कामाचे शुभारंभ करपा खातीर आज आमी असंख्य म्हजे वळवयचे सरपंच विनायक बाब वेंगुर्लेकार, म्हजे प्रियोच्यो सरपंच बाय हर्षा गावडे, वेरेचे उपसरपंच श्री बाबूबाब गावडे, त्याच प्रमाणे बेतके खांडोळेचे उपसरपंच बाय रमिता गावडे, बाकीचे सगळे म्हजे पंच सदस्य, ग्रामस्थ, तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार. त्याच बरोबर पत्रकार बंधूकय म्हजो येवकार. गेली जवळ जवळ 2 म्हयनो हो रस्तो ह्या कामा खातीर आमी बंद दवरलेलो आशिल्लो. वट्ट 5.5 कोटी रुपयांचें हें काम, ताजे आज अर्दो भाग जो आसा ते आज आमी उद्घाटन करतात आणि बंद आशिल्लो रस्तो आमी रेग्युलर ज्यो व्हेहिक्युलर ज्यो ट्रॅफिक जे आसात त्यांच्या खातीर आज पासून आमी उगडो करतात. हांव सगळ्यांत पयलू धन्यवाद म्हणटलें आमची दक्षिण गोंयची जिल्हाधिकारी, जाणीन ह्या कामाक आमकां खूब सहकार्य केलें. नंतर आमचे बाकीचे सगळे पुलीस, ट्रॅफिक, म्हणजे PWD डिपार्टमेंट, गोंयचो मुख्यमंत्री, कॉन्ट्रॅक्टर यांचे एका बरोबर सगळ्यांचे आभार. आणि चडांत चड आभार ह्या भागातले सगळे ग्रामस्थ, त्याच प्रमाणे सुर्या मसाला टू वेरे, वागुर्मे, वळवय, मार्शेल, बेतकी ह्या सगळ्यांच्या भागा कडेन जुळणारे सगळे नोकरदार म्हणूया किंवा बाकीचे सगळे नागरिक म्हणूया, त्यांचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतलो. कारण त्यांच्यांनी आमकां पूर्णपणे म्हज्या कॉन्ट्रॅक्टराक आणि म्हज्या वर्क्स डिव्हिजन 18 ह्या सब डिव्हिजना खातीर त्यांच्यांनी पूर्ण सहकार्य केल्लो. थोडीशी त्रास जालो घडी आसपाक शकता, पूण बरें जर कितें जर पळयतले जाल्यार म्हाका दिसता थोडेशें मातशे अडखळी मातशे सोंसच्यो पडटा आणि ते सुसपाची जबरदस्त ताकद म्हणटा ती कोणा कडेन जर आसा जाल्यार म्हज्या प्रिय मतदारसंघातल्या सगळ्या मतदारां कडेन आसा. हें वारंवार आज सिद्ध जाल्लें आसा.